येवकार हां समृता खणगांवकर. सुरवेक वेळाचे हेडलायन्स. आदलो आमदार कार्लोस आल्मेदा सयत मुरगांवच्या कांय नगरसेवकांक भाजपात येवकार. नरेंद्र मोदीचे काम पळोवन जालेत प्रभावित, सांगले गोंय भाजपा प्रदेशाध्यक्षान. भुरग्यांमदी गुळी वखदांचो वाडटो वापर, पुलिसांक सुसज्ज करपाचो यत्न. गोंय राज्य बाल हक्क संरक्षण आयोगाचे प्रशिक्षण शिबीर. गोंयांत मंगळारा अणभवपाक मेळटले सुखदिण्यान थीर हवामान. चडावत तापमानात व्हडलोसो जावचो ना बदल. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. आदलो आमदार कार्लोस आल्मेदा सयत मुरगांवच्या कांय नगरसेवकांनी आयज भाजपात प्रवेश केलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे काम पळोवन प्रभावित जाल्ल्यान ताचे हात बळकट करपाचो हेत दवरून भाजपात प्रवेश केल्ल्याचे भाजपाच्या जाळवणदारांनी सांगले. पळयात. जो एक्सेलेले कार्लोस आल्मेदा गोंयांत आमकां जॉइन जाता फाटल्या तेंपारूच हांव तांकां मेळून मोदीजींचे विजन कितें आसा ताचे पुस्तक तांकां भेट दिल्ली आनी तांकां रिक्वेस्ट केलो की आमची साऊथ गोवाची कॅन्डिडेट जी आसा पल्लवी देरको तांकां सपोर्ट करचो. तशेंच मोदीजींचे विजन आसा विकसीत भारताचे ताका तुमी सपोर्ट करचो. आनी ताणें म्हाका तेन्नाय सांगिल्लें आपूण विचार करता म्हणून. आनी म्हाका दिसता ताकाच प्रेरीत जावन आज सगळ्या कडेन तांणी डिसिजन घेतलें की आमी सगळ्या भारतीय जनता पार्टीक जॉइन जावप आनी देशाच्या प्रधानमंत्रीचे हात परत एकदा घट करप हें तांणीय ठरयिल्लें आसा. भारतीय जनता पार्टी 2007च्या नंतर आपल्या सत्तेत नासली त्या वेळाचेर कार्लोस हे पार्टी बरोबर आशिल्ले आनी एक मुरगांव तालुक्या भितर म्हणजे आमचे 3 मतदारसंघ जे आसात दाबोळी, वास्को आनी मुरगांव ह्या 3 मतदारसंघांक एक कनेक्ट आशिल्ली म्युन्सिपालिटी. यामुळे या म्युन्सिपालिटी भितर ही संपूर्ण टीम आज पार्टी भितर आयिल्ली आसा आनी त्यामुळे डेफिनेटली ताचो फायदो आमकां या मुरगांव तालुक्यांतल्या 3 मतदारसंघा भितर जातलो. हांव कार्लोस बाब आल्मेदाक पार्टी भितर वेलकम करता, आमच्या परिवारा भितर वेलकम करता, मोदीच्या परिवारा भितर वेलकम करता आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की संपूर्ण टीम आमचे सगळे नगरसेवक कारण सगळ्यांक ऑर्गनायझेशन हे नवीन ना. यतीन कामोलकर हे पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी आशिल्ले त्या वेळाचेर आमचे डिचोलकर हे अध्यक्ष आशिल्ले आनी त्यामुळे संपूर्ण टीम ही पार्टी कडेन पार्टीक आयिल्ले जरी नवीन आसले आसत जाल्यार पार्टी तांकां नवीन ना आनी त्यामुळे ही टीम बऱ्या तरेन काम करतली. आनी येणाऱ्या निवडणुकीक आमची 7 मेची निवडणूक जातली. आमची दक्षिण गोंयची उमेदवार पल्लवी श्रीनिवास देरको हिका निवडून हाडपाक लागून भारतीय जनता पार्टीच्या कमळ निशाणीची मतदान वाडोवपाक लागून ही संपूर्ण टीम आपल्या मतदारसंघात काम करतलीच पण ताच्या भायर सुद्धा मुरगांव तालुका आसत किंवा बाकीच्या भागा भितर त्यांचे योगदान भारतीय जनता पार्टीक आसतलें अशी अपेक्षा व्यक्त करता. गोवा 365 खातीर हिरू महाले आनी निखिल जल्मी.
भुरग्यांमदी गुळी वखदांच्या दुरुपयोगाक तोंड दिवपा खातीर पुलिसांक सुसज्ज करपाचें प्रशिक्षण ह्या म्हत्वाच्या विशयाचेर प्रशिक्षण सत्र घडोवन हाडले. गोंय राज्य बाल हक्क संरक्षण आयोगान गोंय पुलीस आनी गोंय दंत महाविद्यालय आनी हॉस्पिटलाच्या जोड पालवान हो उपक्रम घडोवन हाडलो. आल्तीन पणजे कार्यावळ जाली. तरणाट्यांचेर जावपी गुळी वखदांच्या दुरुपयोगा आड समाज जागृताय करप हो ताजो फाटलो हेत. I remember that when I took over chairperson, I won't name also the police station, just because they are outsiders or they are migrant children or they come again and again. There were some police force who burned their Aadhaar cards and all documents and belonging also, so that they don't come here again. And they went back to Rajasthan. And the sarpanch of their village called me up, saying your police force has done that. So sometimes it's not only state-specific money. Federal government gives us a lot of money. So sometimes why we think why our state should be a burden to take care of the children. But remember that on the mission Vatsalya we are bound to take care of these children. So these are the few things I know subject matter will be dealt, but I want to again touch on this because child protection is getting more and more complicated and more contemporary issues are coming up. Mental health is coming into the limelight. Just last month, within a span of 15 days, we had 2 suicides right in Penjim school. I think one is 12th standard and one is SSC. I think I don't know, prominent schools in Panaji, and sometimes we don't understand what are the children going through. So all of us are part of that ecosystem. That's one message which I want to give. All of you need to work, help us, even when it comes to prevention of drug abuse. All what they have told, Pika, this is 5th standard children are found vaping. Standard, and this is something which also Commission want to pursue. So I won't talk much, but I thank Goa Police for the excellent relationship we enjoy, and we hope that this will continue and we'll be able to create a model state for Goa when it comes to our indicators for measuring child protection will be, I hope with this new police force it will be much better. We are conducting camps. The Goa Dental College is conducting camps along with the State Commission, and we have realized that there is a lot of substance abuse and tobacco abuse especially among children and youngsters. So we are not concerned with the legalities of the whole thing, but we are concerned about their health and how we can curb that habit. We are offering almost all the services that the Goa Dental College is offering, except for specialized services. So the patient can safely go to the satellite clinics, and then if need be, they can be referred to the tertiary center, which is the Goa Dental College. गोवा 365 खातीर विन्सन रुजारियो आनी संगीता ओली. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव प्रांतीयकार पुढे फुडल्यो खबरो. राज्य शिगमोमय जावन रावला. रंगा बरोबर वाद्य स्वरांची उधळण चल्ल्या. दर एका वाठारांत उमेद दिश्टी पडटा. गोंयचे दायज लोककृतींतल्यान मुखार येता. मडगांवचो शिगमो 6 एप्रिलाक जातलो. शिगम्याक सुरवात करच्या आदी मडगांव शिगमोत्सव समितीन पिंपळकट्टा पेडार नाल दवरून देवाचो आशिर्वाद घेतलो. पळयात.
ताका लागून हो शिगमोत्सव शासकीय मजेर जाता. डिपार्टमेंटल आमी कमिटी अपॉयंट करून हो शिगमो आसा तो सेलिब्रेट करतले. म्हणजे अंदू फ्लोट्स जे आसा ते शेनवार दीस 6 तारखेक आसात आनी त्या प्रमाणे आज पारंपारीक रितीन आमी देवूळ दामोदराक हांगासर श्रीफळ दवरून हो शिगमो बरे भशेन करून तुमचे कडेन घेवचो अशें म्हणून सांगणें केल्लें आसा. आज पुजा बी हय शिगमोत्सव समितीचें जें ऑफीस आसा तातूंत आतां पुजा आसा टायमाचे कितें रिस्ट्रिक्शन टायमाचें म्हणजे कोड ऑफ कंडक्ट आसा त्या प्रमाणे सगळे 10 पर्यंत आमकां सगळें कंप्लीट करून जाय. कित्याक परमिशन जे सावंड परमिशन आसा ते 2 पर्यंत आसता. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी निखिल जल्मी. बाळी शांतादुर्गा बाळिकांनीचे जात्रेक उमेदीन सुरवात जाल्या. सोमारा देवीची शिवरथ यात्रा जाली. लोकांची उपाट गर्दी पळोवपाक मेळ्ळी. देवीचो शिडयोत्सव आनी गडोत्सव 3 एप्रिलाक जातलो. पळयात जात्रेंतले कांय उमेदीचे खीण. शांतादुर्गा बाळ्ळेकरांनीचो हो जत्रोत्सव आयज जात्रेचो दुसरो दीस. जात्रेची सुरवात काल जाली आनी काल रथ आशिल्लो राती विजय रथ आनी आज सकाळी दिवजां. तसोच आज सिंहरथ दुसऱ्या दिसाचो. फाल्यांच तो गड्याचो उपास आसा आनी फाल्यां आमी जे लाट हाडटा पळय पर लाठार घडो काडटा पळय ताचे खातीर फाल्यां लाट हाडटले. फाल्यां ते कामणा म्हणटा त्या गांवांत मारले आसा आनी थंयच्यान तें हाडप वाजत गाजत. आनी फाल्यांचो दीस आसता तो गड्याचो उपास. तसोच रातचो 10 वरांचेर फाल्यां महारथ आसतलो. ह्या जात्रेची सगळीं दिसांक 4 दिसांक हांगा देवीच्या पांया कडेन महाप्रसाद आसता. आनी मेन उत्सव म्हणजे तो लाठावयलो गडो जाका आमी शिडयोत्सवूय म्हणटात. हो जावन आसा बुधवाराक 3 तारखेक. ह्या देवीची सासाळ मोठी आनी ही भक्तांक पावणारी देवी सगळ्या. सो सगळीं भक्तां लागीं मागता की तांणी 3 तारखेर मोठी संख्येन येवचें आनी हो जो लाठार गडो जाता ताची ती विटनस करचो. आनी हें सकाळ फुडें 8:30 वरांचेर जाता. सगळ्यांनी मोठी संख्येन उपस्थित रावचें आनी देवीचे ह्या दर्शनाचे लाभ घेवचे. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राव, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. ओसय ओसय सध्याचे गोंयचे वातावरण. शिगम्याकडेन गोंयकारांचे उमेदीक ओतो आयिल्लो पळोवपाक मेळटा. गोंयकारांनी आपले शिगम्याचे दायज राखून दवरला. पेडणे वाठारात शिगमोत्सव जालो. विविध लोककृतींचो तातूंत आस्पाव आसलो. लोक व्हडा संख्येन वांटेकार जाल्ले. पळयात पेडणेचो शिगमो.
ट्रॅफिक जातात म्हणून आमी आयज बोर्ड घेवन येयला हय म्हणल्यार तांकां अवेरनेस करपा म्हणल्यार चड एक्सिडंट बीन जातात हय म्हणून आमी आयज बोर्ड घेवन हय रॅली येयला हा शिगमोत्सवा म्हणून तांकां सांगपाक की आमी बोर्ड घेवन की तुमी चड ट्रॅफिक करूं नाका नाल्यार एक्सिडंट बीन जातले बीन म्हणून थँक्यू. आयज पेडणे तालुका शिगमोत्सव समिती यांच्यानी आयोजित केलेल्या शिगमोत्सवाच्या कार्यक्रमाचो आयज हो दुसरो दीस. काल आमी वेशभूषा पेडणे तालुका मर्यादित हे आयोजन केले आणि अगदी त्याच्यानंतर आमच्या महाराष्ट्रातून जे कलाकारांनी जो कार्यक्रम या ठिकाणी सादर केलो ताका भरघोस असो पाठिंबो काल लागलेलो असा. आणि आयज आम्ही दुसऱ्या दिसाच्या पर्वान आलेलो असो आणि आयज या वातावरण बघितल्याच्या नंतरच सगळ्यांच्या लक्षात येता की हो एक मोठो आणि यशस्वी कार्यक्रम या ठिकाणी जातलो असो नक्कीच शक्यता असावी. कालपासून आम्ही सुरू केलेलो असा. काल शासकीय आचारसंहिता असल्यामुळे शासकीय माध्यमातून शिगमो चालू असा आणि तो सरकार आमचे जे शिगमोत्सवाचे अध्यक्ष असतात ते जाऊन असतात PDO त्यामुळे आमचे त्यांच्याबरोबर फक्त सहकार्य असतात. त्यांच्यानी काल आम्ही नाल दवरून काल भगवतीत आणि रवळनाथाक काल सुरुवात केलेली असा आणि काल आमची वेशभूषा स्पर्धा आणि एक मिमिक्री शो झालो आणि आज आम्ही 1 तारखेक शिगमो फ्लड साजरे करतात आणि ताका आमचे आमदार प्रवीणभाई यांनी पावतो दाखवून ताका हे केलेलो असा वचपाक सिग्नल केलेलो असा आणि आता आयच्यान शिगमो आता ह्यो फ्लड जातले आणि मागीर तेजे रात्री बक्षीस वितरण जातले आणि शासकीय इनामाक ह्यो शिगमो आमचो चालू आसा. आयच्या शिगमोत्सवाक तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा व्यक्त करता. आयचो शिगमोत्सव येद्या दबाज्यान जावंक पावलो की हेच्या मागच्यान हेच्या फाटल्यान आमचे आमदार बरे कार्यरत आहा आणि तडफदार असे आमदार यांच्या मार्गदर्शना सकयल आयचो शिगमो हांगासर साजरो जाता. सरकारी हे असल्या कारणान कोड ऑफ कंडक्ट असल्या कारणान ते सामील जावंक सगळे शकोंक ना. पूण हो जो शिगमोत्सव आहा तो जर हे कोड ऑफ कंडक्ट जर नसलेले तर तो हो शिगमो सगळ्यात ह्याच्या पयलींच्या ह्याच्यात सगळ्यात शिगमोत्सव हो साजरो जातलो आसलो. ट्रॉफिक अवेअरनेस म्हणजे आम्ही इल्लो आसा आनी आमची इतकीच इच्छा की ट्रॉफिक बी कांय करप ना कारण एक्सिडेंट खूब जातले ताका ते आमी हयसर आयले. हे खंय तरी कमी जावपाक जाय. जर आमी गाडये सवकास चलयले स्लो चलयले विथ एक्सेसीव स्पीड चलोवंक ना तर हे एक्सिडेंट कमी जावपाची शक्यता आसा. ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या पेडण्याच्या युवकांक आणि पेडण्याचे जे नागरीक आहा आणि आयच्या गोंयांत आमचे जे नागरीक आहा तांकां रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी गाडयो चलयता आसतना सवकास चलोवपाचे सेफ चलोवपाचे आणि आपलो जीव सांबाळून चलोवपाचो. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसो. विसो उपरांत येवकार पळय उरिल्ल्यो खबरो. गोंयांत मंगळारा सुखद थीर हवामान उरतले. चडांत चड तापमानात व्हडलोसो बदल जावचो ना. वातावरण सुकें आसतले. प्रवाशांक हवामानाची कसलीच शिटकावणी ना. मंगळारा गोंयान हवामान थीर उरतले. मनाक थकाय दिवपी वातावरण पळोवपाक मेळटले. एकंदरीत सौम्य हवामानाक लागून थळाव्यांक आनी भोंवडेकारांक सुख देणी परिस्थिती निर्माण जातली. मंगळारचे चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान 33 डिग्री आनी 24 डिग्री सेल्सियसा मदीं आसतले. सुकें हवामान. मंगळारा मळबान कांय कडेन कुपा. हवामानाची शिटकावणी ना. चडावत आनी उणें तापमान थीर. मंगळारचे तापमान 33 आनी 24 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.